मायमोगाचो येवकार हांव भक्तीपय बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. प्रयागराजातल्या महाकुंभाच्या दुसऱ्या अमृत स्नान उत्सवाच्या मौनी अमावस्या दिसा संगमाचेर धांवपळ. शेकड्यांनी लोक जखमी, कांय जाणांक आयले मरण. तिळारी धरणाचो कानाल फुटिल्ल्यान बार्देसांत उदकाचो जाला उणाव. पूण पुराय बार्देसांत आयज जातली उदका पुरवण, सांगले मुख्यमंत्र्यान. आनी आतां हाच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. प्रयागराजातल्या महाकुंभाच्या दुसऱ्या अमृत स्नान उत्सवाच्या मौनी अमावस्या दिसा संगमाचेर धांवपळ जाली. ह्या धांवपळीत शेकड्यांनी लोक जखमी जाल्यात, जाल्यार कांय जाणांक मरण आयलां, जाका लागून अमृत स्नान रोखडेच रद्द केलें. पळयात पुराय बातमी. प्रयागराजातल्या संगम घाटाचे पवित्र देगेर बुधवारा सकाळी महाकुंभ मेला 2025 वेळार खेटाखेटी जाली. त्रिवेणी योग ह्या आकाशीय महत्वाक लागून या वर्सा मौनी अमावस्येक अमृत स्नानाक सुमार 10 कोटी भाविक हजीर रावपाची शक्यताय आशिल्ली. पूण ह्या धांवपळीक लागून उण्यांत उणे 15 जाणांक मरण आयले आनी जायते जाण जखमी जाले. लोकांक वाचोवपाचें काम अजून मेरेन चालूच आसा, पूण व्हड गर्दी जाल्या. जखमी जाल्ल्यांक सेंट्रल हॉस्पिटलात दाखल केल्यात. प्रयागराज महाकुंभात जाल्ल्या अपघाताक लागून प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन दुःख व्यक्त केला. ज्या लोकांनी आपले कुटुंब वगडायला ताका माझी खोल संवेदना आसा. तशेंच सगळ्या जखमींक बेगीन बरे जावचे अशी प्रार्थना करता. थळावे प्रशासन पिडेस्तांक जाय ती सगळी मजत करपाक वावुरता. हे विशीं हांवें मुख्यमंत्री योगीजी हांचे कडेन उलोवप केला आनी हांव राज्य सरकारा कडेन सतत संपर्कात आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन ट्वीट करून सांगले. बुधवारा 29 जानेवारी दिसा सकाळी प्रयागराजातल्या महाकुंभ हांगच्या त्रिवेणी संगमाचेर खेटाखेट जाल्ल्यान कांय वरां उपरांत उत्तर प्रदेशाचे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हाणें आतां परिस्थिती नियंत्रणात आसा. भाविकांक पयले अमृत स्नान करपाक दिवपाचें मान्य केला. अखारा परिशद आनी महामंडळेश्वराच्या अधिकाऱ्या कडेन आपूण उलयला अशेंय ताणें सांगलें. आता परिस्थिती नियंत्रणात आसा, पूण व्हड गर्दी आशिल्ल्यान अजून मेरेन वाठारांत दबाव आशिल्ल्याचो हुस्को ताणें उक्तायलो. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. दोडामार्गातल्या कुडाशे भोमवाडीच्या तिळारी धरणाचो कानाल फुटिल्ल्यान गोंयच्या कांय भागांत उदका पुरवणेक बरोच परिणाम जाला. 2 टायम जेवण नासल्या जाता, पूण उदक जाय अशी परिस्थिती बार्देस वाठारांतल्या लोकांची जाल्या. फाटल्या 3 दिसां सावन बार्देस तालुक्याक उदकाचो खर उणाव जाला.
महाराष्ट्रातल्या तिळारी कालव्यातलो फुटिल्लो भाग 72 वरां मेरेन दुरुस्त जावंक नाशिल्ल्यान परिस्थिती बरीच वायट जाली। मजगती डॉक्टर प्रमोद सावंतान हे समस्येचेर दिलगिरी व्यक्त केली। पर्यायी सोय आशिल्ल्या आमठाणे धरणाची गेट संबंधित इंजिनियरांनी उक्ती करूंक ना अशें कित्याक जालें हाचेर कारवाय करतले आनी संबंधित इंजिनियराचेर खर कारवाय जातली अशी शिटकावणी मुख्यमंत्र्यांनी दिली। पुराय बार्देशांत आयज सांजवेळा मेरेन उदका पुरवण उणावाची समस्या सुटावी जातली अशें आश्वासनय ताणें ह्या वेळार दिलें। उदकाची शॉर्टेज जाल्ली हांवूय दिलगिरी व्यक्त करता, कारण उदकाची दिलगिरी जाल्ली पयली आमच्या तिलाळीच्या कालव्याक मजदार पडले आनी उदक हांगासर येना जालें। तेजी खरें म्हणजे अल्टरनेटीव अरेंजमेंट आमी आमठाणा धरणांतल्यान केल्ली, पण आमठाणा धरणाची गेट खरें फाटल्या 5 ते 6 दीस आमच्या इंजिनियरान उडूंक ना, म्हणून थोडीशी उदकाची दुरवस्था जाली। एक्चुअली आमी पॅरलल दोनी हे करून दवरलेले आनी ताकाच लागून आतां ऑलमोस्ट आमी पुराय आमचो जो आहा पळय कॅनल हे जवळपास 300 कोटी रुपया म्हणून तो कॅनल पुराय बांदता। महाराष्ट्रांतलोय कॅनल बांदपाक 148 कोटी आमी ते डेपोजीट करता। बट मेन प्रॉब्लेम जो जालो आमच्याकडची गेट ओपन जावना, तेजी आमी इन्क्वायरी करपाक लायल्या कित्याक जावना ती, आनी कन्सर्न जे कोण आसा इंजिनियर जबाबदार 7 दीस जर एखादी गेट ओपन जायना आसत, हांव ती फक्त जायसर रावलो। आयज फातोरी 5 जाली आनी जाल्या उपरांत आज उदक जे आसा पळय न्ही तें सगळ्यांक सुटलां। सांजे पर्यंत म्हापशेच्या उदकाचो विशय सुट्टलो बार्देसांतल्यान, बट कन्सर्न इंजिनियर रिस्पॉन्सिबल आहा पळय न्ही तेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन जे आहा पळय न्ही घेतले। WRDचे कन्सर्न इंजिनियर जे हेका लागतात आमच्या आमठाणे धरणा खातीर तेजेर स्ट्रिक्टली एक्शन घेतला। उदकाच्या उणावाक लागून बार्देसांतल्या जायत्या लोकांक टँकरांनी पुरवण केल्ल्या उदकाचेर आदारून रावचे पडले। लोकांक उदकाक लागून बरेच हाल सोंसचे पडले। आपत्कालीन वेळार गोंयच्या सरकारा कडेन उदका पुरवणाची पर्यायी कांयच सोय ना अशें म्हणत समाज वावुरप्यांनी सरकाराक धारेर धरले। तिरारी जे डॅमेज जाल्ले मेंटेनन्स करपाचे लास्ट इयराचे आसले ते प्लॅन जावंक नासले, पूण आयज जी परिस्थिती जाला की पयलीं तेजे एक्शन घेवंक ना म्हणून तेजेर आतां आमकां एक ड्रॉप उदक ना हांगा म्हापसा बार्देस एरियान ड्रॉप उदक ना। आतां कितके 4-5 दीस जाले, एक जाग्यार 8 दीस जाले उदक ना। आतां हेजें सोल्युशन कितें? आतां हेंचे प्रोविजन कित्याक ते फर्स्ट टायम कित्याक ते सोल्युशन काडूंक ना? कित्याक टँक सगळे एम्प्टी कित्याक आसा? टँकर सर्वीस तरी प्रोवायड करूंक जाय जायत्या जाग्यार। आतां कितके जे घरां आसा अशें घरान पेशंट आसा, आमी खंय वयतले कशें एडजस्ट करतले? पेशंटाक खंय व्हरतले? एक ड्रॉप उदक ना, एक दीस उदक ना म्हणजे कितके प्रॉब्लेम जाता। एक सरकार हेजेर कित्याक एक्शन घेना, कित्याक एक्ट करिना? जे सरकारांचे धोरणां जी आसा ते तुमच्या घराकडे दिसलेली उदक तुम्ही हाडून पिवू शकता। बाकीचे सर्वसामान बारीक जे लोक आसात ते कितें करतले? डोंगर जो खोल्लेचो जो आसा हो ते लोकांक उदक ना, पूण आतां हे सरकाराक आमी कितें विचारपाचें? बार्देस तालुक्यांसून जर हांव गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक विचारता कित्याक लागून PWD तेजे कडेन पडटा, तुमचे कडेन एमर्जन्सी त्या टायमार जर उदकाचें प्रोविजन तुमी करूं शकना जाल्यार आमी कितें करपाचें? 5-5 कोटी तुमी कितें जेवणाचेर मोडटा। तुमी ओत घेता आसतना जे आयज तुमी फाटल्या दिसांनी फंक्शन केल्ले शपथविधी करता आसतना जेवणाचेर तुमी 5-5 कोटी मोडटा। ते पयशे हांगा उदकाचे पायपलायनीचेर जर खोडलेले प्रोविजन जर केल्ले एमर्जन्सी टायमाचेर जाल्यार हांगा खंय तरी बार्देस तालुक्याचे लोक म्हणटात हे सरकार बरें काम करता म्हणून। मनशाची एक म्हण आहा की 2 टायम जेवण नसल्यार जाता, मात उदीक मेन जाय अशी एक म्हण आसा। मात हे उदीकूच सरकार सारकें दिवं शकना। आतां बार्देशाक आख्या न्हू फूल उदक ना। आमी आतां एसिस्टंट इंजिनियराक मेळपाक गेल्लेले, सर म्हटले उदीक खुबश्या भागांनी ना, तेजेर तुमी कितें प्रोविजन केला? तो म्हणटा दोडामार्गार डॅम आसा पळय तो फुटलेलो आसा। त्या दिसा आमी दोडामार्गाचेर पासून वचून येयले, डॅम फुटलेलो आहा पळय थंय पासून वचून येयले। कितें ना कितें बार्देसकाराक लागून हेंच्यांनी PWDन कितें ना कितें प्रोविजन करूंक जाय आसलेलें। आतां उदीक शॉर्टेज आहा, एक 4-5 दीस जाले लोक उदकाक लागून वळवळटान जातले, पण कोण उलोवपाक सोदिना। आनी कित्याक हांव नको, कित्याक प्रत्येक जाण म्हणटा उदीक ना। हांव जाल्यार म्हणटा सुभाष शिरोडकारान आनी CMान लोकांची सोय करूंक जाय आसली की ही गैरसोय जातली म्हणून तुमकां खबर आसली। तुमी जेन्ना कॅन्टर बिंटर आसान पळय तुमचे खंय खंय तेन्ना तुमी तांकां कॅन्टरवाल्याक तुमी स्वता हळचिली खरें कॉन्टॅक्ट करूंक जाय आसलें त्या लोकांक। आनी तुमचे सगळ्याक कोण कावन्सिलर आसा पंच आहा मेंबर तांकां तुमी हे दिवंक जाय आसलें की नंबर दिवंक जाय आसले हे नंबर घेयात आनी ते तुमी तुमच्या वाड्यार तुमी उदीक सप्लाय करा म्हणून अशें करूंक जाय आसलें। पण हांगासर म्हाका दिसता खंयसर कडेन कांयच ना। लोक सगळे आपापले कोण बाय आहा पळय आनी
तेंच्याकडे कोळश्यो काडून व्हरता आनी घरा व्हरता कितले व्हरतल्यात तुमी आनी आतां लोकांक ती संवय ना बायेची पयलीं आमकां खबर आमी ल्हान आसतना बायेचे बी उदीक काडी आतां ते ना लोकांचे थोड्यांचे आतां सेफ्टीक बी जाले आनी लोकांचे बायो पिड्ड्यार जाला तेन्ना हांव एक लोकांक रिक्वेस्ट करता की तुमच्या मात ते बायो आसा पळय ह्यो बायो हे भांगार हे सांबाळून दवरा बायो आनी लीप करा आमी. आता त्या दिसा 24 तारखेक जेन्ना कॅनल ब्रीज जालो हांगा तिलारीच्यान सो आमकां सप्लाय त्या दिसाच्यान इफेक्ट जाल्ली आसा पण अल्टरनेटीव अरेंजमेंट म्हटल्यार आमटाणीच्यान सप्लाय घेवन रॉ वॉटर आमकां मॅनेज करपाचें आनी तशें सिट्युएशन क्रिएट जाल्लें आसा आनी तें चालू आसा एफर्ट पण कशें आसा सप्लाय जितलो आमकां लायक जाय तो रॉ वॉटर सप्लाय सद्या प्लांटार आमकां अस्नोडा मेळना कारणान आमी सफिशंट सप्लाय दिवपाक शकना ट्रिटेड वॉटर सो जेन्ना तो टोटल इम्प्रूव जावपाक म्हणजे एफर्ट्स जावन आमकां इम्प्रुवमेंट मेळटलो रॉ वॉटरान तेन्ना आमी म्हणजे आनीक बऱ्या भशेन मातशें सप्लाय अवर्स वाडोवपाक शकतले सो चडशे आनी हाय एलिवेटेड एरिया आसा तांकां चड इफेक्ट जाल्लो आसा लायक आतां म्हापसा बी पळय जाल्यार मातसो आमचो पंपिंग स्टेशन जावं स्टोरेज टँक्स आसा त्यो हाय एलिवेटेड आसल्यान सो प्रेशर आनी फ्लो तो जर मेनटेन उरना जाल्यार आमकां स्टोरेजाक इफेक्ट जाल्ल्यान सगळो डिस्ट्रिब्युशन मातसो हालता सो त्या खातीर एफर्ट्स आमी आसा तितर मॅनेज करपाक पळयता पण तो मातसो शॉर्ट पडटा. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकार. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. भायल्या खंयच्याच ट्रकाक खणींची येरादारी सुरू करपाक दिवचे नात असो खर स्टँड दिवचल ट्रक ओनर्स असोसिएशनान घेतला. पळयात पुराय बातमी. थळाव्या ट्रक चालकांनी 2 दिसां आदी खण येरादारी थांबयल्ली आनी थळाव्या दोनूय आमदारांकडेन बसका घेतिल्ली. भायल्या खंयच्याच ट्रकाक खणीची येरादारी सुरू करपाक दिवचे नात अशी खर शिटकावणी ट्रक मालकांनी दिल्या. दिवचल ट्रक ओनर्स असोसिएशनान दिवचलच्या खणीत भायल्या ट्रक चलोवप्यांचो खर विरोध केला. दिवचलच्या खणींचो फायदो दिवचलकारांक जावपाक जाय दिवचल ट्रक मालक संघटनेच्या अध्यक्षान म्हळें. तशेंच कांय वेळार ड्रायव्हरांचो पगार दिवपाक लेगीत कठीण जाता म्हण ताणें आपले उतफर्के मांडले. जी मायन बिचोले स्टार्ट जाली पळय ती मायनीचो फायदो म्हणटा तो आमकां सगळ्या बिचोलकारांक हो मेळोंक जाय हो प्रामुख्यान मेन मुद्दो आसा. जेणे कितें जो ट्रान्सपोर्ट जो आसा पळय आमचो हांगासलो तो ट्रान्सपोर्ट आमचे सेजा मायनींग ट्रान्सपोर्ट एसोसिएशन जें आसा पळय ते एसोसिएशनाच्या माध्यमांतसून जावंक जाय. आतां तो ट्रान्सपोर्ट करता आसतना आमचे जे रूट आसा पळय ते आयडेंटिफायड जाल्ले आसा रूटाचे आनी त्या रुटाचेर जो कितें ट्रान्सपोर्ट येतलो पळय ते मागीर ओर आसूं रिजेक्शन आसूं जावं बाकीचो कसलो आसूं हेचेर तो सगळो म्हणटा ते ट्रक ओनर एसोसिएशनाच्या माध्यमांतसूनच ट्रान्सपोर्ट जावपाक जाय. हो पयलीं पासून चालू आसा ही प्रथा हेचेर. पूण आतां जी वेदांता ही जी कंपनी येयल्ली आहा पळय हेचेर हांच्यांनी कितें केलें हेचेर तिचो आमचो ट्रान्सपोर्ट चालू आसतना सुद्दां हेचेर ते सद्या आमकां तरी रिस्ट्रिक्शनाच्या माध्यमांतसून आसूं जावं रोड रिस्ट्रिक्शन आसूं टायम रिस्ट्रिक्शना माध्यम सद्या काम मेळना. तरी आसतना त्या कामाच्या हेचेर आमी ते पद्दत आसा तशें सद्या तरी करुया म्हणून कित्याक थोडे तरी त्रास काडचेच पडटले अशें म्हणून आमी हें करता आनी आमचो एफर्ट चालू आहा गोवोरमेंटा कडेन चालू आहा कंपनीचो चालू आहा की टायम वाडोवन दिवचो अवर्स वाडोवन दिवचे अशें म्हणून ते. पूण इतलें करता आसतना म्हणटाना हेंच्यांनी म्हणटा ते मुद्दाम आमचो जो रूट आहा पळय त्या रुटाचेर ज्यो तुजो SK खेतान म्हणून जेका जो कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो आसा पळय हेचेर हांगासर तेंच्यांनी आयन ओर काडपाचो त्यो एडिशनल गाडयो ह्या आमच्या रुटाक घातले हेचेर आनी आमचो जे आमचें काम आहा पळय तें तांकां दिवपाचो तेंचो प्रयत्न केलो. तें काम म्हणटा तें आमी हांगासर आडयल्लें आसा कित्याक खंयचेच परिस्थितीन म्हणटा ते आमचो जो रूट आहा पळय त्या रुटाच्या हेचे माध्यमांतसून म्हणटा ते आमी कोणाकूच हांगासर ट्रान्सपोर्ट करून दिवचे ना हेचेर. म्हण आयज आमकां अशें दिसलां की आमी जे ट्रान्सपोर्टेशनाच्या माध्यमांतसून जे कितें आमचो इनकम जाता पळय आयचे घडी पळोवपाक गेल्यार जे गाडयो चलता पळय आमच्यो ते चलता तितून ड्रायव्हराचो पेमेंट सुद्दां दिवपाक आमकां मुश्कील आसा हें तांकांय खबर आहा. तरी आसतना आमचें काम काडटा आनी दुसऱ्याक दिता जावं हें काम सून बाबा तुमकां सफिशंट इनकम मेळना आमी वारंवार तांकां सांगता. जेन्ना रिजेक्शन ट्रान्सपोर्टेशन करपाचें आहा पळय त्या टायमाचेर तें काडटा आनी दुसऱ्याक दिता म्हणटा आमी ओगी कशें रावताले आहा. हेका लागून ही मायन म्हणटा आमचें स्ट्रीक्ट इंस्ट्रक्शन आसा तांकां ज्यो SK खेतानाच्यो ज्यो 10-12 टायरांच्यो ज्यो व्हेकल्स भितर हेवी ड्युटी व्हेकल्स घातलेले पळय
ज्यो म्हणटा त्यो पयल्यो तेणी भायर काडपा जाय. ट्रान्सपोर्ट कंपनी चालू जाली आनी ट्रान्सपोर्टूय चालू जालो. ह्या 12 वर्सां कंपनी बंद आसतना आमी सबंद सपन गेल्ले. ट्रकवाल्यांक कांयच बेनिफीट नासलो आनी तरी पूण आमी कितें केलें, आमी ह्या वटेन रिणां काडून आमच्यो गाडयो सांबाळून दवरल्यो आनी कंपनी चालू जावपाक, मायनींग चालू जावपाक गव्हर्मेंटाक सपोर्ट करपाक लोकलांनी आमी सगळ्यांनी आमच्यो सायनी मारून हियरींग हें करून हेजिटेशन करून आमी कंपनी चालू केली. आनी आयज कितें जालां, काम आमकां लेस ना आनी आमच्या कामार कितें केलां, दुसऱ्यांच्यो कॉन्ट्रॅक्टाच्यो गाडयो घालून काम चालू करतात. आमचो एकूच आमचे इंटरनल रूट्स आनी आउटर रूट्स हे आमकां मेळ्ळ्या पुरो बस. आनी कांय नाका. खेतानाच्यो ज्यो गाडयो येयल्ल्या त्यो म्हणजे तेंच्यांनी भायर काडपाच्यो. म्हणजे तुमची मागणी आहा की तुम्ही कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टमाचे बंद करपाचे. ते बंद करता. आमकां तेंच्यांनी कांय प्रॉब्लेम ना. आमचे फक्त आमचे रूट्स आमकां मेळोंक जाय. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. गोंयांत सुकें आनी उश्ण हवामान तिगून उरतलें. हवामानात व्हड बदल जावपाचे संकेत ना. सकाळी आनी सांजे धुके पडटले जाल्यार दनपारां उश्ण परिस्थिती आसतली. हवामान विभागान अदमास उक्तायला. उत्तरान दक्षिण गोंयांत सुके हवामान पातळपाची शक्यताय आसा. सकाळी धुके पडटले देखून प्रवाशांक सादूरतायेचो सल्लो IMDन दिला. दनपारां उश्ण तापमान आसतले. बुधवारचे चडावत आनी उणें तापमान 35 ते 21 डिग्री सेल्सियसा मजगती उरतले. नुस्तेमारी करप्यांक शिटकावणी जारी करूंक ना. सुके हवामान उरतले तिगून. नितळ मळबाचो अदमास. सकाळी आनी राती धुके. येरादारी करप्यांक सादूरतायेचो सल्लो. चडावत आनी उणें तापमान 35 ते 21 डिग्री सेल्सियस. नुस्तेमारी करप्यांक शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोगसचो.